Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Cellar Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. आमगे खेड्या गांवाक येता गरीब लोक आसता, तितले खाणाचे तेंगे बंदोबस्त करपाक जायना. त्या बरोबर आमकां खाणाची ती मेन गरजच आसा भुरग्यांक. आनी सकाळीं उपाशी वयचें पडटा अशें मातशें चायेचेर. पयलें बरें जातालें, मागीर तें घरा कडेन सुद्दां ना आवय बापाय तितलें टेंशन नाशिल्लें, कित्याक सकाळ उठून उठून करपाचें जाल्यार सुद्दां आतां बंद करप म्हळ्यार खूब बंद करप म्हळ्यार खूब भुरग्यांक त्रास ते आनी पेरंट्सां सुद्दां त्रास. थोड्यांची गरिबी अशी आहा की करून दिवपाक घरांतल्यान कितें हाडून करून दिवपाची परिस्थिती ना ना. प्रायमरी स्कूल उरूं किंवा गव्हर्मेंट हायस्कूल उरूं, आमकां हें दिवपाक जाय मिड डे आहार म्हणटा, नाल्यार हेजो सगळे पेरंट्सान निशेध करपाक जाय. दांत बरें ना आनी मां सकाळ सकाळ उठून बेजार पडटा, माक माक पांय दुखता पयलीं. आतां मां सकाळ उठून कांय करून दिना, आतां थोडे थोडे दीस करून दिताली, मागीर आतां म्हणटा मां मिड डे मील आसलें बऱ्या पडटा म्हूण. मम्मा सकाळ फुडें उठपाक बेगीन हें जाता, ती बरी उरना, मागीर आमकां हांगेल्या रिसेसा खावपाकूय मेळटा आनी मम्मा टिफीन करून सकाळी दिवपाक पडना. काणकोणच्या गांवडोंगरी, खोतीगांव, खोला आनी आगोंद ह्या भागांनी ज्यो शाळा आसा त्या शाळांनी गोंय सरकार जे मिड डे मील दिताले ते मिड डे मील बंद जाल्ल्यान भुरग्यांचे हाल जाल्ले आसात. जवळ जवळ 2200 भुरग्यांक मिड डे मील मेळना. हेतून खोलायेन वचून आमी जेन्ना चवकशी केली, जे contractor mid day meal supply करताले तेंचे कडेन आमी चवकशी केली तेन्ना तेणें अशी धक्कादायक म्हायती सांगली, जी रेट तांकां दिता सरकार ती रेट तांकां पुरवणना. चणे जेन्ना 19 रुपयान किलो आशिल्ले तेन्ना जी रेट आशिल्ली, आतां चण्याची रेट 100 वयर जाल्या तरी पूण आजुनूय तीच रेट आसा. तेणी कितली ते लुकसाण सोंसून हें एक समाजकार्य म्हणून केलें अशें तेंचें म्हणणें आसा, पूण हेजे फुडें तांकां गाडी, ड्रायव्हर आनी जे बाकीचे तेंचे कामगार सगळे पुरवणनात अशें तेंचें म्हणणें आसा. भुरग्यां कडेन किंवा भुरग्यांच्या पालकां कडेन आमी जेन्ना चवकशी केली तेन्ना पालकान अशें सांगलें की लोकांची अशी खेडेगांवां परिस्थिती आसा की टिफीन दिवपाची सुद्दां आर्थीक परिस्थिती तेंची ना. ताका लागून गांवच्या लोकांची सगळ्या पालकांची सरकारा कडेन मागणी आसा की हें मध्यान आहार बेगिनात बेगीन चालू करचें. प्रुडंटा खातीर काणकोणच्यान भवेश बोरकर.